A 40-year-old woman fell into well at Sasna Modi near the convent in Kakuda, Kurtsurem on Thursday. Fire and emergency personnel from Kurtsurem rushed to the spot and successfully rescued her. The woman was safely brought out with the help of rescue equipment. Goa police have initiated further investigation into the incident. 12:26 आमकां एक कॉल आयले की एक लेडी बायक जंप केला. सो 12:26 जेन्ना काकोडे कॉल आयले इमिडिएटली आमचे ज्यो गाडी आसात दोनी ड्युटी क्रू आमी टर्न आवट केलो करपाक लागून. पूण एक सांगपाची अशी गोश्ट आसा की जेन्ना आमचो ड्युटी क्रू स्पॉटार पावलो तेन्ना एक बायल मनीस जी उदकांत आशिल्ली बायक आशिल्ली तिका वाचोवपा लागून आनेकटो मनीस जाचें नांव आसा सातू मळीक म्हणून तोय उदकांत देंविल्लो आनी दोगांनी ड्रावनींग जावपाच्या सिच्युएशनाक आशिल्ले आनी हेका रोपाक धरून आशिल्लो. आमचे जे दोन भुरगे जेंची नांवां आसा वैभव आदेल आनी भावनेश नायक ह्या दोनी भुरग्यांनी जे ऑफ ड्युटी सुद्दां आसून बायक स्वता ते रिस्क घेवन सकयल देंवले आनी तांकां दोगांकय बुडोवपाचो जी बुडूंक जायना आनी त्या लागून तेंचो जीव थंय तेणी वाचयलो. ताजे नंतर जेन्ना आमची गाडी त्या स्पॉटार पावली तेन्ना ड्युटेर आशिल्ले आनी एक दोग जाण स्टाफ तेंची मुद्दामून नांव हांव सांगता सत्यजीत देसाय आनी विशाल वेळीप हेय दोग जाण ते बायक देंवले आनी ह्या चारय लोकांनी मेळून ह्या दोनी जीव जो आसा आयज वाचयल्लो आसा. जशें आमी म्हणटात वी सर्व टू सेव ह्याच आमच्या मोटो प्रमाणे आयज आमी एक जीव जो आसा दोन जीव आमी वाचयल्ले आसा. साहेब नांव कितलें आनी कितल्या वर्सांचें नांव जशें आमकां एक हें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा लक्ष्मी लामाणी 40 वर्सां आनी एक जो भुरगो तिजे बरोबर तिका वाचोवपाक लागून देंविल्लो सातू सत्कार मळीक वही भुरगे हे दोनी जी लायफ आसा ती आमी सेव केल्ली आसा. एक कॉल येयल्ले पळय ते कॉल येतरी कितले मिनटांनी तुमी थंय ते करून ते प्रयत्न केलो? कॉल आमी आसा 12:36 आयिल्लें 12:39 ह्या टायमार आमी थंय पावले आनी टोटल आमी सेव दोनी लायफ जी आसा ती सेव करून आमचो जो रिटर्न टायम आसा तो 13:10 म्हळ्यार 1 जावन 10 मिनटां. सो हो आमकां इतलो इंटरवाल टायम लागलो. साहेब पडली जायती कितें तरी हें जालें अशी उडी मारली कितें अशें कितें कांय कळना पूण कोण म्हणटात जंप मारले अशें म्हणटात पूण आमचे कडेन अजून क्लियर इन्फॉर्मेशन ना. आमी पुलिसां कडल्यान आमकां मेळूंक शकता पूण सांगपाची गोश्ट इतलीच आसा की जो दोन जीव जो आसा तो आमच्या ह्या डिपार्टमेंटाचे आमचे कुडचडेचे जे स्टाफ आसा ताचे बरोबर बाकीचो हो जो म्हाजे फाटल्यान जो स्टाफ आसा तेंचे एक परिश्रम आनी मेहनत म्हणल्यार जाता तेणे दोन जीव आमी आयज वाचयल्ले आसा. ती आतां तिजें हेल्थ कशें आसा ती पडली आतां तिका सद्याक CHC काकोड्या व्हेल्लो आसा आनी आवट ऑफ डेंजर आसा अशें म्हूण आमकां सांगलां.